हे व्हॉट्सअप आयज आमी करूया गोंयकारांचे सारके फेवरेट पोक विंडालो. तेका आमकां जाय पडटले जिंजर, गार्लीक, ब्लॅक पेपर, क्युमीन, क्लव्स, सिनेमन, ड्राय चिलीज आनी विनेगर. आनी तो आमी पेस्ट करून सायडीन दवरपाचो. आतां आमी पोक मॅरिनेट करपाक आमकां सॉल्ट आनी तो ग्राइंड केलेलो पेस्ट आमी 1 टेबलस्पून घालून ते आमी बरें मॅरिनेट करपाचें. आतां एक गरम कायलीन तेल घालून तितून आमी ऍड करतली ऑनियन. तो मातसो सोते करपाचो आनी मागीर ते मॅरिनेट केलेले पोक आमी तितून ऍड करपाचे. आनी ते 5 मिनटां मातशें कूक करपाचे. एक पावटी मातशें कूक जालें म्हणटच तेजें उदक सुंटलें तेन्ना आमी तो पेस्ट केलेलो तो आमी ऍड करपाचो. पोक सॉफ्ट जावप आमी तितून इल्लें उदक ऍड करुया आनी टेस्टा मॅगी उडोवपाची. तिखसाण उणी करपाक आमी तितून इल्ली साकर घालपाची. आनी तें बंद करून शिजोवन तुमची पोक विंडालो रेडी. तुमकां समज म्हाजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूंक नाकाय. थँक्यू.